फाटली 10 वर्सां आमी हो कार्यक्रम करतात चैतन्य प्रतिष्ठानाच्या वतीने एक राखी सैनिकासाठी गोंयच्यान शाळा आणि बाकीच्या लोकां कडल्यान राखीव एकठांय करून आमच्या सैनिकां खातीर जे सीमेचेर असतात तांकां आमी धाडून दितात आणि तातलो मुख्य उद्देश असो की आमच्या भुरग्यांच्या भितरय त्या सैनिकां बद्दल एक प्रकारची आत्मीयता निर्माण जावची आणि ते सैन्य आणि अशें हांची चड म्हायती मेळची। हळूहळू आमच्या सैन्या बद्दलय तांकां बरें दिसचें आणि आपुणूय केन्ना तरी सैन्यान भरती जावचें अशें आमच्या आयच्या तरुण आणि युवा हांकां दिसचें म्हणून हो कार्यक्रम आसा। आज तो कार्यक्रम आसलो, खूब यशस्वी कार्यक्रम जालो। माननीय राज्य रक्षा मंत्री संजयजी सेठ मुद्दम आयिल्ले हाजे खातीर तांकांय खूब आवडलो। तुम्ही कमेंट केलं की 2 वर्सांची ट्रेनिंग म्हजें अशें म्हणणें आसा की आज आमी समाजान सगळे कडेन पळयतात की शिस्त ही खूब हळूहळू कमी वचत आसा। हें तें अशें म्हणून आसा। जगांतल्या अनेक देशांनी अशें आसा की जे थंय तुका नोकरी जाय, सरकारी नोकरी जाय किंवा तें अशें जाय जाल्यार तुका मिलिटरी ट्रेनिंग गरजेचें आसा। आमच्याय देशान अशें कित्याक आसचें न्ही हाजेर एक विचार जावचो, जाणकारांनी बसचें ठरोवचें। म्हजें मत आसा की अशें जर आमच्याय देशान ठरयलें की जाका सरकारी नोकरी जाय न्ही ताणें 2 वर्सां मिलिटरी ट्रेनिंग घेवचेंच। मिलिटरी ट्रेनिंग घेवचें तातूंतले समजा मिलिटरी ट्रेनिंग घेतलो ताका समजा आनी खंय वचनशें दिसलें जाल्यार तें वचूं न्ही, पण सरकारी नोकरी खातीर कंपल्सरी हें आसचें, एक प्रकारची शिस्त येता। आज आमी पळयता सरकारी ऑफिसरांनी अंदाधुंदी चालू आसता खूब कडेन, ताजेरय कंट्रोल येतलो म्हणून तें आसचें सगळें। सजेशन बी दितले दिलें न्ही हांवें। सर आयच्या प्रोग्रामान आनीक उल्लेख जालो नो युअर आर्मी एक एक्झिबिशन गोंयांत घडपाक जाय म्हणून ताजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? हांव माननीय आमचे रक्षा मंत्री जे आसात संजय सेठ जी तांचे कडेन हांव फाटींच उलयलो, म्हाका बिहाराक ते मेळिल्ले, तर त्या वेळार तांचे बरोबर उलयता आसतना हांवें म्हणलें की आमच्या भितर आर्मीच्या बद्दल एक वचपा खातीर प्रेरणा सगळ्यांक मेळपाक जाय, कितें करपाक जाय। गोंयांत तशेंच कोण वचना आर्मीन किंवा खंयच्या जाता, ताणें म्हाका सांगलें असो एक कार्यक्रम आसा आनी आतां म्हाका आर्मीचे हांगासरले कमांडंट आसात ब्रिगेडियर ते म्हाका म्हणटाले की आमी नो युअर आर्मी अशें म्हणून एक आमी कार्यक्रम करुया, तातूंतल्यान एक्झिबिशन आर्मीच्या बद्दलची सगळी म्हायती हें तें सगळें दिवया लोकांक। कोण तातूंतले समजा 10% सुद्दां लोकांक दिसलें की हांवें आर्मीन वचपाक जाय जाल्यार सुद्दां तें यश जालें न्ही, अशें म्हणून तो एक कार्यक्रम करचो अशें म्हजे तकलेन आसा। म्हणजे हांवूच करतलो असो न्ही, आमच्या गोंयच्या सरकारानूय तें करचें। सर फाटल्या 10 वर्सांनी तुमी एक राखी सैनिकांसाठी हो प्रोग्राम करीत येता आणि एक अवेरनेस क्रिएट केला, पूण देशान एक इन्सिडंट घडला ताजो एक प्रोटेस्ट जाता आर्जिकर इन्सिडंट, ताजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? खंयचो आर्जिकर इन्सिडंट? एक डॉक्टराचे रेप एंड मर्डर केस अमानवीय म्हणटा ते अशा पद्दतीचे। फाटल्या कांय वर्सां पयलीं दिल्लीक निर्भया प्रकरण जाल्लें, ताजीच ही पुनरावृत्ती आसा। समाजा भितर लोकांच्या मनान एक बरेंपण जें आसपाक जाय तें हळूहळू नश्ट जाता। हे जे आयचो कार्यक्रम आसा अशा पद्दतीचे हें त्या बरेपणा कडेन व्हरपाचो एक कार्यक्रम आसा, तें तर जावपाकच जायना। ताका आतां सुप्रीम कोर्टान स्वताहून ताजें सो मोठो घेतलेलो आसा विशय, तें कितें तें करतले, पण अश्यो गोश्टी वायट आसात त्यो जावपाकच जायना। हाका समाजूय कारणीभूत आसा, समाज सगळे आमी कारणीभूत आसतात। आमीच तें इंट्रोस्पेक्शन करपाक जाय न्ही केन्ना तरी, अरे हें अशें आमच्याच समाजान कशें घडटा हें अशें म्हणून। सर आयचो तुमचो जो प्रोग्राम आहा रक्षाबंधन फेस्टिवलाचेर हेजेर आहा, तर गोंयांत खुबशे ट्रेडिशनल फेस्टिवल जाता सर, ताजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? गोंयांत कितें जाता? गोंयचे खुबशे ट्रेडिशनल फेस्टिवल्स आहा, ताजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? गोंयचें जावचें मरे, ट्रेडिशन आमची परंपरा जी आसा इतिहास आसा ती राखून दवरपाची जबाबदारी आमचीच आसा। ते ट्रेडिशनल प्रोग्राम जे आसात जे परंपरेतले उत्सव आसात हे आसात हे सगळें जावपाकूच जाय। तो एक आमचे कला संस्कृती आनी आमकां फुडें व्हरपाक प्रवृत्त करपी तो कार्यक्रम आसा। थँक्यू सर। सर एक शेवटचं विचारतो सर, राज्यपाल म्हणून राज्यात विविध होणाऱ्या कार्यक्रमात तुम्ही सतत सहभागी असताय, आत्मीयतेनं सहभागी होत आहे, पण परत गोव्यात सर गोव्याच्या राजकारणात सर परत येण्याची तुमची इच्छा आहे का? थँक्यू सर। थँक्यू सर।